हांव हे जे तरणाटे आसा भारतीय जनता पार्टीचे तरणाटे आसा मेंबर ते फ्युचर ते आनी सगळे तरणाटे बरी खबर तांणी फुडें येवपाक जाय. पण जेन्ना ते फुडें येता असली एक इश्यू घेवन तांकां पयली गोंयची इतिहास कळपाक जाय. दे शूड नो द हिस्ट्री ऑफ गोवा, द फ्रीडम स्ट्रगल ऑफ गोवा. आमचे पळय स्वतंत्र सैनीक तांणी जे आपणाचें रगत दिलें, बलिदान दिलें, लायफ हे गोंया सुटका दिवपाक ही तांकां खबर आसा. आमी ह्या स्टेजीर कशे पावले ते तर आयज फ्रीली येवंक शकता आनी आमी फ्रीली वचोंक शकता. आख्खे गोंयभर तरणाट्याचो फ्युचर आमी बरो करूंक सोदता, ट्राय करता, कित्याक ते बलिदान दिल्लें आमच्या स्वतंत्र सैनिकांनी. सो ह्या युवकांनी आपणाच्या वडिलांक बीजेपीन विचारपाक जाय, बाबा तांणी बलिदान दिल्लें आतां तुमी खंय पावयलें गोंया. दुसरी गोष्ट, हे तरणाटे तांचे आवय बापायन कश्ट काडले, शिकयले. ह्या तरणाट्यांनी आतां बीजेपीच्या वडिलांक विचारपाक जाय, गोंयान सरकार चलयता ते आमच्या जॉबाचें कितें, अनएम्प्लॉयमेंट इतलो आसा, भुरग्यांक ब्रायब कित्याक दिवची पडटा जॉबाक लागून. तिसरें, ह्या युवकांनी आपणाच्या भारतीय जनता पार्टीच्या वडिलांक जाणी तांकां फुडें काडले तांकां विचारपाक जाय की आमी आतां व्हडले जाले, आमी आतां लगीण करतले, आमची फॅमिली आसतली, आमकां घर जाय, जमीन जाय, की तुमी सरकार वडील आसा पळय बीजेपीचे गैरकानुनी कायदे काडून जमनी विकले सगळ्या भायल्यांक, आमी खंय वेतले हें तुमी विचारपाक जाय तुमच्या वडिलांक बीजेपीच्या. चौथें, गोंयभर आयज आमी काँग्रेस पार्टीच्यान सगळे अलायन्स पार्टनर्स आनी लोक आनी एनजीओ आनी एक्टिविस्ट सगळे लढाई करता गोंया सेफ दवरपाक. आनी सेफ कित्याक ना, कित्याक तुमचे वडील जे सरकार चलयता बीजेपी तांकां लागून आयज गोंयभर ड्रग्स, प्रोस्टिट्यूशन, मॉलेस्टेशन, रेप्स, मर्डर हे सगळे जाता. तुमी तुमच्या वडिलांक विचारा तुमी कितें करता, खंय रॉंग गेले, रिजायन जाया म्हण जायना जाल्यार. सो तुमचो फ्युचर तरणाट्यांचो खंय पावला. ही लढाई पळय आमी करता तो तुमच्या असल्या तरणाट्यांचो फ्युचर सेफ दवरपाक. विचारा तुमच्या बीजेपीच्या वडिलांक आयज गोंय कशें पिड्डेर जालें पळय तें. नेक्स्ट, तुमी विचारपाक जाय तुमच्या वडिलांक, कांय वर्सां पयलीं आमची एक गोंयची धूव दूख लागता सांगपाक, पण ती याद येता विसरना, बाय सिद्धी नाईक. ताचे मर्डर जाली, एका बिचीचेर बॉडी इन अ डिलॅपिडेटेड स्टेट सांपडली. ते बीजेपीच्या तुमच्या वडिलांनी दबाव घालून कित्याक ती केस दामयली. ताच्या आवय बापायक जस्टीस मेवल्या, आमचे जितले भुरगीं आसा लोक आसा गोंयच्यांक जस्टीस दिल्या. हे तुमी विचारपाक जाय. तुमी विचारपाक जाय तुमचो लिडर बीजेपीचो बाब तुलसीदास नाईक, साऊथ गोवाचो डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट बीजेपीचो, ताका मारलो आनी तुमचे भाजपच्या सरकारान केस दामली. हे तुमी विचारपाक जाय. फाल्यां तुमची हालत तशीच जातली. तो कार्यकर्ता सावन वयर आयिल्लो तुलसीदास नाईक, विचारा तुमी, ताका पेटयलो, मारलो आनी केस ताजेरूच घाली. हे विचारा. नेक्स्ट, एक आमचो गोंयकार हँडिकॅप बाबडो प्रदीप आगरवाडेकर बाउन्सर हाडून ताजें घर मोडलें आनी बीजेपीच्या सरकारान तुमचे कांय करूंक ना. विचारा तुमच्या वडिलांक, सरकार चलयता ते, ताका जस्टीस कित्याक दिवंक ना गोंयकाराक. अशें तर काडीत जाल्यार तुमी तर क्वेश्चन करीत जाल्यार सुदारतले तुमचे वडील, नाल्यार ते फक्त पयशे करून गोंय पिड्डेर केलें, मोस्ट अनसेफ गोवा जाला, क्रायम कॅपिटल ऑफ इंडिया जाला. तर तुमी विचारपाक जाय. सो ह्या खातीर हे सगळें चल्लां पळय तें. आनी ते पळय बंद करिना म्हूण आयज आमचो एक एक्टिविस्ट एसटी समाजाचो भुरगो जो क्वेश्चन करता सरकाराक, रामाण काणकोणकाराक, ताका तुमचो कोण मंत्री तो जे गुंडांक हायर करून ताका मारला पळय ते, हे तुमी प्रश्न विचारा. तुमकां बाबड्यांक फुडें काडल्यात हें डायवर्ट करपाक. नेक्स्ट, तुमकां हांव विचारूंक सोदतां आनी तुमी ते वडिलांक विचारपाक जाय की हें सगळें पळय घडलां
तातून तुमचो सरकार तुमचे वडील पळय चलयता पळय ते खंय फेल जाले आनी कित्याक फेल जाले गोंय काबार करूंक फुडें सरल्या आनी हो पळय आतां प्रश्न येता जे तुमी म्हणटा की बाबा तुमच्या ऑफिसान गेलो पयले सुवातेर तुमचें ऑफिस खंय तें आमकां खबर ना ते खंयच्या फ्लोरार आशिल्ले ते मागीर एका पत्रकारान सांगले तुमचो आनी एक फ्लोर आसा म्हण आनी थंयच आमी सांगले पाड पड नाका म्हण थंयसर बुरशा ऑफिसान आमी वचचे न्ही म्हण आतां तुमकां आनी एक फावट एक एडवायस दिता जे तुमी तरणाटे आसा बीजेपीचे युव संघाचे विचारा तुमच्या वडिलांक हे कित्याक तुमी करता गोंयची पाड कित्याक घाली पळय आमकां सेकंड फ्रीडम जाय आमकां गुलाम केल्ले आसा हे सगळे क्रायम आसा पळय तितलेशो जावं ड्रग जावं गॅमलिंग जावं मॉलेस्टेशन मर्डर रेप हे सगळ्यांचे आमी गुलाम जाल्ले आसा आनी हे तुमचे वडील चलयता सरकार पळयता विचारा वचून तांकां